भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. द्वितीयामांत 22:4-30-9 ह्या सकाळचे उतार आमकां म्हणटा. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 4:39 आमकां अशें म्हणटा की देखून आज उगडा आस्तवरा आनी तुमच्या काळजान कांसा या. सर्वेस्प जावन आसा देव जसो वयर सरकार तसो सकला पृथ्वीर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. परतून म्हणटा देखून तुमी आज उगडा आस्तवरा आनी तुमच्या काळजान कांसा या. सर्वेस्प जावन आसा देव जसो सरकार तसो सकला पृथ्वीर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. वळी आमकां 40 म्हणटा आज हांव तुमकां दिता ते कायदे आनी उपादेश पाळा आनी तुमकां आनी तुमच्या संततेक बरेपण लाभतले. आनी सर्वेस्प तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुमी लांब काळ जियेतल्यात. तुमी लांब काळ जियेतल्यात. लांब काळ जियेतल्यात. आज वर्ते बासुणी मगाचे न्हू दीस जावन दीस जण एकल्यांचो देवाच्या उतराचेर पातयेवन आज आरामगोचो दीस आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो तसो देव आमकां राखोवन दी आनी सांबाळून दी. ताच्या उतरान सकत आसा. ताच्या उतरान बळ आसा पदवी आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू सुरवेरस हे टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. लास्ट मेयांत 7 दीस आमी जेरिको नायट म्हूण केल्ले. 7 दीस म्हळ्यार राती 11 तावन 5 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंताचे आराधन. आनी आराधनांत 7 टायम डिवायन मसी करनासता. पारगांवांत एक भावान दिल्ली टेस्टमनी ही आसा की ताका व्हडलो एक पांयान गुळो आसलो आनी वखदां ती बरो जावना. 7 राती ह्या आराधनांत ताणें भाग घेतले. एवकरेस्तांतली दैवी सकत ताका स्पर्श करूंक लागली. मात्र न्ही गुळो खंय गेलो म्हूण कळीत ना. त्या गुळो आसता सुवाते तो दागपुणी दिसनासतना त्या सोम्यान माचपण सोडले म्हणून ताणें कालच्या दिसा ही आपुरबायेची टेस्टमनी आमच्या मोबायलाक
धाडला. बोगायचे आज सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याच्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करता आसतना सर्गेच्या बापाक अर्घा दिव्या एक घडी आमच्या दोळ्यान आमच्या. बापा, हर एक दीस आपले उतार धाडून तूं तुज्या भुरग्यांक बऱ्यापण लाभयते. साम चॅप्टर 107 वर्स 20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. बापा, हर एक दीस तुज्या उतरांत सकत बळ कृपा मेळ्ळें आसा. हर एक रात तूं आमकां राखोवन आसाय. त्याच उतरांत तूं आमकां जिवाळ दवरते. बापा, बापा, त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर काळजांत हांव अर्घ दिता वा कंटा दिनवासता. मोगाचे न्हू एक मोठे उतार आज आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 11 वर्स 35 अपुरपेचे ल्हानशे उतार. हे आज आमच्या जिवितांत ते बदलोवचे मात्र न्ही, आमी आमचे जिवीत हे उजवाडच्या बरें जिवीत जावच्याक आज देव आपल्या उतरांत आमकां परतून जागे तेकडे वाचया आमी. देखून तुजे भितर आसलेलो उजवाड देखून तुज्या भितर आसतलो उजवाडस काळोख जायन अशें सत्राय कर. 2 सेंटेन्स. एक तुज्या भितर आसलो उजवाड फर्स्ट. दुसरें म्हणटा की काळोख जायनशे सत्राय करा. काळोख जायनशे सत्राय करा. सत्राय करा. काळोख जावंक नजो. आमचे भितर उजवाड. आमी उजवाडाची भुरगीं. आमचे उजवाड खंयचो लायट असो ट्यूबलायट असो न्ही. जेजू ह्या संवसाराचो उजवाड. तर पयल्या कुरिंथकरांत 3:16 हर एक मुठी म्हणटाय उता आमी देवाची मंदिरां म्हणल्यार संवसाराक आयिल्लो उजवाड जेजू तुज्या भितर आसा. खंय आसा? म्हज्या भितर आसा. खंय आसा? म्हज्या भितर आसा. म्हज्या भितर आसा. आज म्हज्या म्हाका उतार म्हणटा की तुजे भितर आसतो उजवाड पालवाय नाका. तुजो भितर आसतो उजवाड काळोख जायशे करिनाका. केदार काळोख जाता. आज दुस्मानकायेची वणत वयर उबारल्या वेळार आमचे भितरलो उजवाड रागान मोसरान गर्वान समाधान नासतना भोंवताव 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 भोंवताव. हांव एक तुमकां गडीत सांगता. एक कुटुंबांत आस्तेच्या समस्यांत सांपडल्या वेळार बायल म्हणा लागले सगळी आस्त तुज्या भावाक सोड सोड आनी आमी या पयस्यां हांगा नाका पयस्यां गांवांत घडली गजाल. आनी हर एक वर्सां रिती कुटाम ये 2 जाणां भुरगीं. आनी हे बहीण म्हणा लागली की घोवाक 2 जाणां भुरग्यांक देव पोसता. आमी कितें शिकल्या न्ही गे आमी या पयस्यां. आनी तांचे कोणी एक इश्ट प्रत्येक अनुभवार्थी एक UP सायडी त्या सुवातेर ते काम करनासली. आनी ताणें कितें अचानक गांवांत आयिल्ल्या वेळार आमच्या गांवांत तुका शिक्षकी जावन काम मेळटा थंय ये. ती थंय गेली. रेंटाक घर काण घेतलें आनी बरें काम इस्कॉलांत तांकां मेळ्ळें. कितें शिकली इस्कॉलांत तांकां बरें काम. हांगाचे परस सोड गेलीच ती मोतीच्या बेजाऱ्या खातीर. मोगाचे न्हू वेच्या पयले ताणें सगळे घरांनी खाली केलें आनी वेता आसतना घोवान एक बायलेन एक बायबल हातान घेतलो आनी सुम्या तुवें आमकां वाट दाखयची. आमी सगळें सोडटा. आमकां झगडे नाका इरार नाका. कुटुंबादार आसा तुमी समाधान आमी समाधानान शिवया. आमकां आनी झगडे नाका. त्या गांवांत गेली. थंय काम मेळ्ळें तांकां. काम मेळटना एकच एक क्रिस्तांवांची त्या सुवातेर ना. मोगाचे न्हू हांचे जिवितां उजवाड असो धनी जिवीत उजवाड असो जेजू हांच्या सांगाता आसलो. त्या खातीर जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 3 उतार देवाचे म्हणटा न्ही की जोशुआ जसे हांव म्हज्या सांगाता आसा सेम देव हांव तुज्या सांगाता आसा म्हण देव जोशुआक म्हणटा. जसे म्हज्या सांगाता असर्या करतना आसलो दर्यो उक्ते करतना आसलो खडपात उदक भायर येशे करिल्लो देव हांव मान्न दिता आसतना आसलो प्रत्येक तर मास दितना आसलो हर एक दीस म्हज्या सांगता सेम देव जोशुआ हांव तुज्या सांगाता आसा. त्या खातीर जोशुआ तूं पांय दवरची ती भूंय आशिर्वादीत जाता. वळी 5 म्हणटा ये जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 तुज्या विरुद्ध कोणीय कांय करूंक शकना. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 म्हणटा की तूं खंय गेले जोशुआ हांव तुज्या सांगाता येता.
कित्याक मोइशेसाचो मुखामुखी उरलेलो देव, इश्टा बरी उरलेलो देव, जोशुआ सेम देव हांव तुज्या सांगात आसा. म्हज्या मगाच्या न्हू ह्या कुटुंबाक कोणाची उलोवंक ना, कितें करचें म्हूण कळोवंक ना. दीस आयलो क्रिसमस असो आनी दुबळो लोक थंय आसलो आनी हांचे कडेन आसले पयशे आनी कितें करचें म्हूण चिंतलें. तांणी सुमार 28 घरांक, कित्याक म्हणल्यार रे तांकां बोकऱ्या मांस इवन त्या सुवातेर खावंक बारीक कश्ट आनी थोडे वस्तू मोलादी हाडूंक बारीक कश्ट आनी 28 तांच्या एरियांत 28 जाणां क्रिसमसच्या पयल्या दिसा मांस आनी थोडी वस्तू तांकां दिली. तुमी फाल्यां आमचे क्रिसमस बरें आचरण करचे. तांच्या एरियांत ते फर्स्ट टायम कितें तेणी पळयल्लें, दिवचे घेवचे असलो मनोभाव आनी एक उदार मनाची. तांकां बारीक खुशी. म्हज्या मोगाचे न्हू दीस पाशार जाले, वर्सां गेली आनी प्रत्येक तांची भुरगीं वाडोवन आयली. ही हर एका फेस्ताक कितें ना कितें त्या 28, 29 घरच्या कितें ना कितें दिवंकूच लागली. म्हज्या मोगाचे न्हू दीस असो आयलो की एक दीस तांच्या घरांत ते अकंत आयले, कश्ट आयले. त्या कश्टाच्या वेळार ती सगळी भियाली. 29 घरांच्यांनी सगळ्या कुटुंबांच्यांनी सांगाता म्हणून होल नाईट, डे अँड नाईट तांच्या पक्ष रावून ती झुजोवंक लागली. मात्र न्ही अनभवर्तेच्या गांवांत जेजूची वळख सगळ्या लोकांक मेळ्ळी. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज तुज्या द्वारी म्हज्या द्वारी देव जायती कामां करूंक आशेता. चिंती नाकात, तुवें सिंपल चिंती नाकात हांव शिकोवंक ना, हांवें सर शिकोवंक ना. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हजें जिवीत एक आसलें कश्ट त्या लोकां खातीर मागाचें. म्हजें गिफ्ट ह्या प्रिचिंगार ओडुटले शर्मा दिवच्यान न्ही, म्हजें एकच गिफ्ट जावन आसलें की वरान वरां पवित्र सक्रामेंताच्या मुखार मागचें. ती म्हजी देणें आनी ती म्हजी आशा. त्या खातीर पर 7 नाईट हांव सेम मागणे नासलो. वर्सान वर्सां हांव 32 इयर्स कॅरिस्मेटीक म्हळ्यार हांव 17 वर्साचो भुरगो आसतना डिवायन रिट्रीट सेंटर पोट्टा रितीर गेलो. त्या दीस जेजू म्हाका हात लायलो, टच जालो. त्या दीस हांव रात आनी दीस हांव बसून लोकां खातीर मागोवंक सुरू केलें. म्हज्या गांवांत बँड्रा आयलो, थंय शुभ वार्ता परगटणी करूंक सुरू केली. थंय लोकांक देवाची वळख दिवंक सुरू केली. थंय ताणें वडाला तो परतून बँड्रा, हांगातून इस्रायल, परतून बॉम्बे. म्हज्या मोगाचे न्हू आज तुज्या भितर सेम उजवाड आसा. तो काळो कन्या नाका. कित्याक म्हणल्यार आमकां हे संवसारांत मोटवे जिवीत आमकां फालां आसा म्हाका कळीत ना. कित्याक म्हाका बोनस, कित्याक म्हळ्यार अर्दे हांव गेल्ल्या बरी म्हळ्यार हार्ट एटॅकान तशें म्हजें जिवीत जाल्लें. म्हज्या मोगाचे न्हू एक दीस आमच्या जिवितान बोनस आसता पर्यंत ती तुज्या इश्टाक, तुज्या भावाक, तुज्या पेल्याक एक उजवाड जावन शे. काळोख जावन न्हय, काळोख जावन न्हयसो न्हय, उजवाड जावन शे. कित्याक म्हळ्यार म्हाका कळीत आसा हांवें कितें रात आनी दीस तुमच्या खातीर मागलें. तुमीच रात आनी दीस म्हज्या खातीर मागल्यात. रात आनी दीस म्हाका कळीत खंय गेला रे ब्रदर, आमी मागल्या, आमी उपास केलो, आमी इतले तेच केले. म्हज्या मोगाचे न्हू जे कितें हांवें दिल्लें फाटी 4 वांटे तुमी म्हाका दिल्यात तेच जिवीत जावन आसा, दुसरें कांयच ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू दिव्या पयशे ग्रेस काय न्ही, दिव्या आज आमचें बरें मन, बरें काळीस, उदार मन, उदार काळीस तें जावन आसा. म्हजें आनी तुजें मागणें एकामेकाक आदार दिया, सपोर्ट करा. खंय तुज्या एरियांत कोणी सीक आसा, पिडेस्त आसा, वच ताका वचून मेळ, बस, इल्लें बसय, उलय ताच्या लागीं. इल्ले ताचे कश्ट हळू जातले. ताका गरज ना तुजे 1-2 किलो फ्रुटाची, ताका गरज ना तुज्या पयशाची. ताका जाय 1-2 मोगाचे उलोवणे, एक अर्दे वर स्पेंड कर. तुमच्या वाड्यान कोणीय उतर प्रायचे आसात, वचून बसा एक अर्द वर, हप्ता एक पोटी समाधानी बरें करून उलया. तांकां एक भारी खुशी जाताली. कित्याक म्हळ्यार तांची बरी खंय आसतली होण ना, कोणीय म्हज्या लागीं आयला भारी खुशी जाताली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे भितर उजवाड काळोख जायनाशी सत्राय करा. कित्याक तो जेजू सदांच तुजें जिवीत उजवाडायशें करूं दी. आमेन. ह्या गायनान भाग घेवया. 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
जिसु तुम जोराय जिसु तुम आकाशाय वर्णू कशी तुझी सोबाय बापा सशी म्हाका पावय जिसु तुम जोराय जिसु तुम आकाशाय वर्णू कशी तुझी सोबाय बापा सशी म्हाका पावय पिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे साथाय काण सर्गीचे पिवण कृपे जरीचे पिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे साथाय काण सर्गीचे पिवण कृपे जरीचे जिसु तुम जोराय जिसु तुम आकाशाय वर्णू कशी तुझी सोबाय बापा सशी म्हाका पावय ओडोन आसाय काळजाचे दार जिसु म्हाका येवकार तुझे वे हांव निराधार सोम्या लावयादार ओडोन आसाय काळजाचे दार जिसु म्हाका येवकार तुझे वे हांव निराधार सोम्या लावयादार जिसु तुम जोराय जिसु तुम आकाशाय वर्णू कशी तुझी सोबाय बापा सशी म्हाका पावय जिसु तुम जोराय जिसु तुम आकाशाय वर्णू कशी तुझी सोबाय बापा सशी म्हाका पावय. I'm Maria from Goa. Would like to share my testimony. Past 10 years we are trying to sell a property, but it was not being possible. So we sent a petition to Brother Prakash and his team, and they sent us word of God, which we kept on repeating it. And now my house is sold. We would like to thank God and for all his blessings and his miracle what he has done on us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. God bless Brother Prakash and his team. Thank you. Hi, my name is Juliet Lobo from Bangalore. My sincere apologies for the delay in sending my testimony. I would like to share my many blessings I received after joining Brother Prakash's prayer. First one, my house court case went on for almost 13 years and I sent a prayer request to Brother Prakash's team. I continuously recited the word of God and in 6 months' time my court case was resolved. Mighty thanks to God. Second one, my son is very weak in his studies. He cleared 10th by the grace of God due to pandemic. I had least hopes that he would clear his 12th grade. He cleared his 12th, securing decent marks, and now doing his BSc nursing. Thank you, Lord, for your gracious blessings. Third one, I have been working in my current organization for the last 16 years, and our company lays off 10% of its employees every year to refresh the talent. This time, my job got impacted with the layoff in the month of February, and I was distressed. I have made a booklet of Word of God which Brother Prakash shares. Without losing hopes, I continue to recite them regularly.
and I'm happy to inform that I was offered another job in the same company. Our Lord is a mighty God, full of love and mercy. John 14:14 says, "If you ask me anything in my name, I will do it." And I have experienced God's abundant love and blessings. I love you, praise you, and worship you, Lord Jesus, all the days of my life. Brother Prakash and team, thank you for praying for me and for all the needy, praying for God's abundant blessings on you, your family, your team, and all the priests to lead many more people to Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Mother Mary. Hallelujah. Amen. पाच बासुण्यो जण एकल्या मी सांगत उसार्या परतून दोन टेस्टिमनी मी ऐकूया. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखतात ती तुझे विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यां तू सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. Psalm chapter 16 verse 2. सर्वेस्पराक हांव सांगता, तूच म्हजो स्वामी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना. Psalm chapter 18 verse 30. देवाची वाट परिपूर्ण, सर्वेस्पराचे उतर उज्यान पारकिला, ताचे थंय आसरो घेतल्या समेस्तांक तो एक घाल. Psalm chapter 62 verse 2. तोच म्हजे खडप, म्हजे तारण, म्हजे कोटे, देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 97 verse 10. जी वायटाचो द्वेष करतात, तांचो सर्वेस्पर मोग करता, आपल्या भक्तांचो तो जीव सांबाळटा आनी नश्टांच्या हातांतले तांकां निवारता. हांव जसवीन लोबो कारवारथान म्हज्या धुवेची साथ दिता. हांवें म्हज्या धुवेक बरें काम मेळोवंक डिवायन मर्सी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक वर्ड ऑफ गॉड दिवंक पेटिशन धाडलेलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी सदां न्हीद सांजेच्या मागण्यांत म्हणटल्यो. देवान म्हज्या धुवेक बरें कंपनीक काम फावो केलां, देखून देवा बापाक काळजांत थावन अर्गां दिता आनी दिन वाचता. आनी देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां तुका बापा, अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका पवित्रत्म्या, ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमेन. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. I would like to give two testimonies. One testimony is for my daughter's dream. I was really praying to get a science stream for her, and we put the petitions to Brother Prakash. He gave me the word of God, and we repeated during our prayer time, and she got her stream. My second testimony, my husband was having cough for 2 months. He was really sick, and we went to 2 doctors. He was not having any cure. We prayed to God, and now he is fine. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah, Lord. बघायचे धप्पे आमचे थोडे जाता जाला. तुका सुम्यान विसला जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16. तुझ्या भितर खंयचेय देणे आसा केन्ना चिंती नाका, हांव एमटी, कांयच ना, कांयच ना, कांयच ना, कांयच ना जाल्यार कोणाक एक हॉस्पिटल असो मेळ ताजेर उलोवन ते बुजोवचें म्हण देणे तुका आसा. त्या खातीर हर एकल्याचे भितर एक एक देणे आसाच. यूज करा ते देणे. त्या खातीर आनी आमी देवाच्या मोगाची जातल्या. एकडे आमची थोडे धांप्यांनी मागया. बापा, तुका आमी अर्घ दिता. आमचे भितर उजवाड काळोख जायनाशे सदांच आमकां राखून व्हर. बापा, कित्याक तुवें सांगलें तुमी संवसाराचे मीठ, तुमी संवसाराचे उजवाड. सुम्या, तुज्या आत्म्यान आज आमकां भर. सुम्या, कितलेय पण तालेंत आसात, देणी आसात, कन्फ्यूज जावन, कंगाल जावन, देदस्पो जावन, सुसायड आतां करचें की मागीर करचें की म्हणून आज कितली भाव भयणी चिंतून बसला. असल्या भाव भयणीशी काकुतका परतून तांचे भितर उजवाडून दी. काळोख जायना जावं दी, काळोख जायना जावं दी. सुम्या, मोगाचें तुम्ही भूंय दवरली, पांय दवरली, भूंय ती आशिर्वादीत जाता. कित्याक तुमी उजवाडाची भुरगीं. बापा, जेजूच्या मागता हांव आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, काम नातलेल्या, गांवचेर भिरांतीन अस्कत असमाधानान हिराऱ्यान बुडल्ल्या हर एकल्या भाव भयणां आज कोणी पैण्यार वतात, कोणाचें ऑपरेशन, ब्लड चेकअप करूंक वतात,
जांफ्रोकांचे रिपोर्ट कलेक्ट करूंक येता ह्या सगळ्यांचेर बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या नामान हे आशीर्वादीत जावं दी सगळ्या वायटांत निवार म्हणून तुझ्याले परतून मागता आमेन. मागाचे न्हू आज दनपार आमी मागया 3-4 काम नातल्यां खातीर विजा नातल्यां खातीर विशेष म्हाका कितलाय तरणाट्यांक काम ना. हांवें सांगलें न्ही कितले तरणाटे सुवाते स्ट्रक जावन आसा पयशे येना पासपोर्टांनी कितें आसा तांकां वचूंक अशें गांव दिसोकी दिसना त्या खातीर तसल्या सगळ्या विजा नातल्या खातीर विजा येताना वेट करतल्यां खातीर जांफ्रो काम नातल्यां खातीर इवन विजा नातल्या सगळ्यां खातीर विशेष खातीर आयच्या 3-4 आराधना आमी सगळीं सांगाते मेळून आमी मागया. तशेंच एनोस केल्ल्या प्रमाणेच काल राती म्हणल्यार फांत्यार थावन मोदयान राती थावन आमच्या गेसेमनी इंटरसेशन प्रेयर ग्रूप आमचो स्टार्ट जाला. आमी मागता दीस आनी रात तुमच्या जण एकल्या विनवण्या माग गरजा खातीर आनी आमची बाबणी हजारो बाबणी जमो जावन जण एकल्या खातीर मागून आसा तांच्या खातीर तुमी मागा. तशेंच म्हज्या मोगाची ह्या सबरेस्तरा एक वरां थावन प्रत्येक तरान 6 वरां पवित्र साक्रामेंत विनवण्या खातीर भायर दवरतले सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राइस्ट. तशेंच 7 थावन 9:15 पेकोवणे खातीर विशेष आराधन येया सोमेची दैवी सकत आनी पिडेस्तां खातीर विशेष मागणें. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमी एनोस केले प्रमाणे ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी एरायज वी जिजस म्हूण हे सकाळीचे तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर भुरग्यां इस्कॉलाक वता आसतना टेबलार घान दवरा कित्याक म्हणून एक एवकरिस्ट मेरिकल आयकून तांच्या जिवितांत एक मेरिकल जावं दी तास एवकरिस्ट जेजू स्पर्श करून दी. तुमच्या नात्रांक तुमच्या भुरग्यांक एकामेकाक धाडा इंग्लीश ओन्ली इंग्लीश जावन आसा तुमी एकामेकाक धाडा. देव तुमकां जण एकल्यांक आशिर्वादीत करून दी. आमी आज उजवाडाची भुरगीं उजवळांची येवया. आमेन. परतून 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया.